सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सोवे आसो. समातेवा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोमिया. मातेवसो शुभ वर्तमान आणि आवस्वर 2 वळ 13-15 पर्यंत आणि उपरांत 19-23 पर्यंत. Matthew's Gospel chapter 2 verses 13-15, 19-23. ते गेल्या उपरांत सरस्प्रसो एक दूत जुजेक स्वप्नांत दिश्टीक पडून म्हणालो, उठ, बाळकाक आनी ताच्या आवयक घे आनी इजिप्ताक पळून वच. परत्यान हांव तुका सांगतलो त्या पर्यंत थंयच राव. बाळकाचो जीव काडचे खातीर हेरोद ताची सोदना करच्यार आसा. जुजे तक्षण उठलो, आवय भुरग्याक घेवन राती इजिप्ताक भायर सरून गेलो आनी हेरोदीच्या मरणा पर्यंत थंयच रावलो. अशें पूर्ण जालें प्रवाद्या मारिपा सरस्परा म्हणलें तें. इजिप्तांत हांवें म्हज्या पुताक हांवें आपोवन हाडलो. हेरोद मरतस सरस्प्रसो दूत इजिप्तांत जुजेक स्वप्नांत दिश्टी पडून सांगी लागलो, उठ, बाळकाक आनी ताचे आवयक घे आनी इस्रायलाच्या गांवांक फाटीं वच, कित्याक भुरग्याचो जीव काडूंक सोदतले ते आतां मरण पावल्यात. जुजे उठलो आनी बाळकाक आनी ताच्या आवयक घेवन इस्रायलाच्या गांवांक फाटीं आयलो. पूण हेरोदी उपरांत ताचो पूत आर्केलाव जुदेयाचो राय जाला म्हणून आयकून थंय वचूंक तो भियेलो आनी एक स्वप्नांत ताका कळीत केल्ले प्रमाणे तो गलिलिया प्रांताक गेलो आनी थंय नाजरेत नांवाच्या शहरांत वचून रावलो. अशें पूर्ण जालें प्रवाद्या मारिपात म्हणलें तें. ताका नाजरेतगार म्हणून आपयतले. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. इजिप्तांत हांवें म्हज्या पुताक हांवें फाटीं आपोवन हाडलो. जेजू थंय मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो, मनशाचें जिवीत सुरू जाता जनाना आखेर जाता माराना, पूण ताज्या मदगांत आसा जिवना. हर एकल्याक आसा जनाना, हर एकल्याक आसा माराना, पूण हर एकल्याचें जिवन मात्र एकच सारकें आसना. देखून साज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां, संवसारांत आसतना मनशाचो संबंद केदोळ पर्यंत. ह्या संवसारांत मनशाचो संबंद केदोळ पर्यंत. एका भुरग्याक आवय सवय लागशिल्लो संबंद तिच्या कुस्व्यांत आसता पर्यंत. 9 म्हयने लागशिल्लो संबंध केवळ आवय कडेन मात्र. आनी जल्म मारल्या उपरांत त्या भुरग्याचो संबंद आवय कडेन आनी बापाय कडेन. देखून भुरगें आवयक बापायक चिडकाता, मात न्ही आवय बापूय भुरग्याक चिडकातात. तें केदोळ पर्यंत. तिका व्हड जावं दी, तांकां इस्कालाक घाल. वचून इस्काला वचून मागीर ताका घरांत रावंक नाका. खंयच रावंक जाय, कोणा मेळोंक जाय, कोणा सांगात आसोंक जाय. इस्कॉलांत इश्टिन्यो इश्ट तें केदोळ पर्यंत. प्रायमरी जाली, आतां हायस्कुलाक आनी खंयच्या जाग्यार गेल्यार आंगाय बदलली थोडी. हांगा कोण तुजी इश्टिणी आसल्यो ते तांकां जाय जाल्ल्या हायस्कुलाक गेली, थंय तुजो संबंद तुटलो. हायस्कुलान परत्यान थोड्यांक सांगाता तुजो संबंध. तोय केदोळ पर्यंत हायस्कूल आनी PUC सांगाता एकाच जाग्यार आसल्यार 5 वर्सां. ताजे उपरांत परतून पिसुडली, कॉलेज करूंक खंय गेली आनी तांचो संबंद तुटलो. आनी कॉलेजीन शिकतना जाता वळख एकामेकाची, चेड्याक चेडवाची, चेडवाक चेड्याची. मागीर तांकां आवय सोवडो आसना, बापाय सोवडो आसना, भावां भयणी सोवडो आसना, तांच्या सांगाता शिकिल्ल्या भुरग्यांक सोवडो आसना, शिकयल्ल्या शिक्षकांक सोवडो आसना. तूं गो म्हाका, हांव गो तुका, दोगांक तेंच. आनी तें केदोळ पर्यंत. तांणी खुशी व्हरून काजार जाता पर्यंत. काजार जावन तांकां खुशी आसल्या प्रमाणे सगळो संवसार भोंवता पर्यंत. भोंवन तांची खुशी वेली, तांकां एक बाळ जल्माता पर्यंत. एक भुरगें जल्म जालें, आतां परतून तांचो संबंद सुरू जाता त्या भुरग्यात. एकामेकांत तांचो संबंद उणो जाता आनी सडत वता भुरगीं वाडत वेताना काजाराची प्राय येताना काजार जाता. देवाचें उतर सांगता त्या प्रमाणे आवयक बापायक सोडटा आनी बायले सव एकवटता आनी ती विंगड जातात. ती मात विंगड जातात न्ही, कुटुंबांतली सकट भाव भयणी विंगड जातात.
मग एकामेकाचं हुस्को कोणाय की ना काही अप्रूप सैरी सैरी एका दिसाचो खेळ या 2-3 दिसांचो खेळ ते जाल्यार मागीर पाटी तांच्या तंबाक मागीर आवय बापाय उरलीं उतर प्रायर भुरगीं आसात गे तांच्या सांगाता पयलें आसतलीं खेळता म्हटलें कुटाम जाल्यार आवय बापाय सांगाता सगळीं भुरगीं सक्कड आसतलीं केन्नाय तुमी पळय लागीं आमच्या आबाक आमच्या वडलीं आश्रांत म्हणून दवरलें या तांच्या आवय बापायक तांणी आश्रांत दवरलें या तांच्या पुंजींक आश्रांत दवरलें पण आज कित्याक आवय बापाय आश्रांत आसात खंय गेला तुमचें कुटाम खंय गेलो तुमचो संबंद संवसारी संबंद इतलोच केदाळ कळटा तुका आनी म्हाका आमकां 7 जाणां जावन हो संवसार तूं सांडटाना त्या दाळा तुका कळटा म्हजी मोडलीं कोणी नात या वेळार देवंक सांगात खबर जाली जेनी म्हजे या फुडा या संवसारात म्हजी मोडलीं कोणी नात या वेळार देवंक सांगात खबर जाली जेनी म्हजे या फुडा या संवसारात ना बापोय ना वोय सांडला हांवें सर्वांकी भाऊ जावं भयणी जावं येनात म्हजे सांगाती ना बापोय ना वोय सांडला हांवें सर्वांकी भाऊ जावं भयणी जावं येनात म्हजे सांगाती म्हजी मोडलीं कोणी नात या वेळार देवंक सांगात खबर जाली जेनी म्हजे या फुडा ना मावळो ना बापल्यो या घडये म्हाका कोण पावलो इश्ट जावं सैरो जावं कोण म्हजे सरशी रावलो ना मावळो ना बापल्यो या घडये म्हाका कोण पावलो इश्ट जावं सैरो जावं कोण म्हजे सरशी रावलो म्हजी मोडलीं कोणी नात या वेळार देवंक सांगात खबर जाली जेनी म्हजे या फुडा या संवसार एक सुरो जल्माल्लो सकडां संगी जियेल्लो या संवसाराक आशेल्लो आतां सक्कड सांडून हांव गेलो एक सुरो जल्माल्लो सकडां संगी जियेल्लो संवसाराक आशेल्लो आतां सक्कड सांडून हांव गेलो म्हजी मोडलीं कोणी नात या वेळार देवंक सांगात खबर जाली जेनी म्हजी या फुडा या खबर जाली जेनी म्हजी या फुडा आयच्या दिसा देवाचें उतर आयकोनच्या पयलें हांगासर आमचे मदें जिवे जिवे थोडे दाखले हांव तुमकां दिता आसा भयण आमची अनिता तिजे बगलेन आसा तिजी सासूमाई 96 जावन आतां 97 तिका चलतात दीस आनी रात ती जतन करन आसा ती तिची आवय न्ही सासूमाई ह्या मांयच्यो जायत्यो दुवोय आसात पुती आसात पूण ह्या सुने बरी तिका ती पळयनात ह्या तिजी साकरी ती करिनात कित्याक ह्या आवयन जल्म दिला दुवांक आनी पुतांक पूण त्या दुवांक आनी पुतांक देवाची वळख ना देखून आतां आवयची वळख ना आवय सोय मोग ना पूण ह्या सुनेक पयलें तिका देवाचो मोग आसा देवाची वळख जाल्या देखून ती तिच्या सासूमायक त्या रितीन पळोवन आसा थोड्या हप्त्यां पयलें ह्या भयणीन मारियन हांगा बसल्या म्हाका सांगलें केदाळ हांगा येता ती सेवेक येता फादर म्हाका ब्रेस्तारचें येवंक जायना सासूमाय आस्पत्रेंत आसा तिका पळोवंक आसा कोणी नात कुटुंबाची कोणी येनात हांवें सांगलें बाये तें काम पयलें कर तुज्या सासूमायचो आशिर्वाद पयलें जोड हांगाचें काम कोणी करतात कशें जाता भियेनाका आपल्या सासूमाईची ती साकरी करून सेवा करन आसा कित्याक पयलें ती त्या बापाक त्या पुताक त्या पवित्र आत्म्याक ती वळखल्या देखून इतल्या मोगान आपल्या सासूमाईची ती सेवा करन आसा हांगा आमचे मदें आनी एकली भयण आसा हे 3 दीस तिका हांगा रेतरीक येवंक जाय आसलें तिची म्हातारी प्रायवंत आवय तिचे सांगत आसा हेरा भयणीक तेणें सांगलें थोडे दीस तुमी पळया म्हाका हे 3 दीस मागण्या वचून सोडा ना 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 आमकां सैरी येतात आमकां घरा आमकां हें आसा तें आसा आमकां पळोवंक जायना
तशी हांगा आनी एकली बहीण आसा रिटा म्हणली बहीण, तिची प्रायमत आवय हांतुळणार आसा. हप्त्यान 4 दीस ती आवयची साकरी करता आनी 3 दीस हांगा ती येता. 1 दीस विनवण्याक येता, 2 दीस शुक्रारच्या सोनवारच्या मागण्याक येता. व्हडलें कुटाम आमचेंच दायजी कुटाम ते 9 जाणां कितें भुरगीं आसात. पूण ही एकली बहीण आवयची 4 दीस साकरी करता. उरले कितें 6 जाणां आसात. एक एकल्याक अर्दो दिसी तांकां आवयची साकरी करूंक तांकां वेळ ना. संवसारी कुटाम देखून सांगून तुमकां जिवे जिवे दाखले दिवचे. तुका जल्म दिल्या तुज्या आवयक तूं मोगान पळयनाय तर, तुका वागयल्ल्या वडकेल्ल्या, तुका शिकाप दिल्ल्या मात न्ही तुका बऱ्या फुडाराक पावयल्या बापायकच तूं वळखनाय तर तुजीं भुरगीं तुका वळखात येत गी. तुज्या भुरग्यांत हांव तुका मोग मेळात गी. देखून आईच्या पयल्या वचपन आमी आयकोया. एक उतर आयकताना इल्ली धर नालतली आस भिये नाकात चकडांकी हर एकल्याक. सिराकाच्या अबुकांत वचप 3 वळी 1 तावन 16 वयर कितें बरलां? आवय बापायक मान. तुझ्या आवयक आनी बापायक मान दे. कोण सांगता? फादर जेरी सांगना. पहिली वळ कितें सांगता? भुरग्यानो म्हजे आयका. मुजे आयका. कित्याक हांव तुमचो बापय. ओ बापय कोण? ओ बापय कोण? बापय तूं आमचो बापा सर्वांग मोगासो व्हडा मोगान पजेक पळेवसो. ओ बापय तूं आमचो बापा सर्वांग मोगासो व्हडा मोगान पजेक. पयलें त्या बापाक वळखा, त्या बापायक वळखा. तुका आनी म्हाका आमकां जीव दिल्लो कोणें? तुज्या आवयन बापायन गे. सबार जावन चिंतात म्हजो जीव म्हज्या आवय तावन आयला, बापाय तावन आयला. ना भावा भयणीनो, तुजो म्हजो आमचो जीव रसना रातावन जीव दाता रातावन आयला. उत्पत्ती ग्रंथा वचो 2 आनी 7 आयका. बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 2 वर्स 7 आयका. तेन्ना सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेचो मनशाक केलो आनी ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो श्वास फुंकलो. मनशाची कूड धरणीची माती पूण घेता ती रूप देवाचे हाती. मनशाची कूड धरणीची माती पूण घेता ती रूप देवाचे हाती. श्वास देवासो प्राण मनशासो जीव मनशासो देव सारक्यासो. श्वास देवासो प्राण मनशासो जीव मनशासो. तुजो जीव कोणातो नायला? देखून हांवें आमची आत्मा परमात्मा का एक अंश है. संसार के हर आत्मों का एक वंश है. आत्मा परमात्मा का एक वंश है. ये आत्मा ये आत्मा हे आत्मा हे आत्मा. देखून तुजो जीव तुज्या आवय तावन बापाय तावन येवना. जावं तुजी कुडूप जाल्या तांच्या एकवटा वरवीं, तांच्या रक्तमासाच्या वडण्या वरवीं, रक्त संबंधा वरवीं. कित्याक देवाची उतार सांगता जिवांच्या वांजेलांत वचवर 1 आनी 13 आयका. ती जल्माली. कोण जल्माली? क्रिस्ता थंय जल्माली. रक्तमासावरीं जल्मानात, पूण संवसारांत जल्माली कशी जल्मातात? नाही रक्तमासावरवीं. रक्तमासावरवीं जल्मातात. वा कुडीचे सैमीक वडणे वरवीं जल्मातात. वा मनशाचे कुशे वरवीं जल्मातात. पूण आत्मीक जल्म मनशाच्या रक्तमासाच्या वडणे वरवीं न्ही, तांच्या कुशे वरवीं न्ही. मनशाचो आत्मीक जल्म जाता तुमी जेजूक स्विकार केल्ल्या वरवीं, ताच्या कुशेक तुमी खाल जाल्ल्या वरवीं. 12वी वळ आयका. पूण आपणाक स्विकार केल्ल्या स्विकार केल्ल्या वरवीं, जेजूक स्विकार केल्ल्या वरवीं तुजो आत्मीक जल्म म्हणजे आपल्या नावाचेर विश्वास ताच्या नावाचेर विश्वास दवरल्या वरवीं. आज हें गरजेचें भाव भयण. आज आमी देवाचें भुरगीं जावन जल्माले हांगी म्हणलें चड गरजेचें. आनी केदाळ आमी देवाचें भुरगीं जावन जल्माता ताचेर आपणाक स्विकार केल्ल्या स्विकार केल्ल्या वरवीं आनी आपल्या नावाचेर विश्वास ताच्या नावाचेर विश्वास दवरलेल्या वरवीं. देखून आज सर्गीचो बापूय आसा तो, ताणें तुका जीव दिला. तो जीव तुज्या कुडीन ना जाल्यार तूं जियेताय गे, हांव जियेता गे, आमी जियेता गे. देखून सर्गीचो बापूय म्हणटा भुरग्यानो म्हजे आयका. कित्याक हांव तुमचो बापूय. तो तुजो आनी म्हजो आमचो पयलो बापूय. तो ताका वळखा.
हर एक मनीस जाल्या हर एकल्यानी वळखाचे त्या बापायक नाही संवसारी बापायक. म्हज्या एका तो एक बापोय आसा तुका रसलो रसनार तूं रसना तुझे नाव पवे जावं रसनार तूं रसना तुझे नाव पवे जावं. आनी तुका आनी म्हाका आमकां त्या बापाय सरशी पाटी वचोंक आसा. तुज्या संवसारी बापाय कितें वचोंक आसा. तुज्या आत्मीक बापाय कितें सर वचोंक आसा. देखून त्या बापायक वळखोवचें चड गरजेचें. देखून सर्गीचो बापाय म्हणटा म्हजें आयका आनी कितें सांगता हांव तुमकां सांगता तें करा. तें करा. तो कितें सांगता तें करा. ताका वळखा जाय. तो कितें सांगता तें आमकां कळा जाय. आनी तो कितें सांगता आमकां कळायचं जाल्यार कशें कळटा. ताच्या उतरा मुखांत दुसरी वाटत ना. सर्गीचो बापाय तुका आनी म्हाका आमकां कितें सांगता तें तुका आनी म्हाका कळायचं जाल्यार एकच वाट. खंयची ती वाट ताच्या उतरा मुखांत ताच्या सेवका मुखांत उलयता. प्रवाद्या मुखांत उलयला. काल आयकलां म्हण हेब्रांवां बरयल्या पत्रां वचो 1:1 हिब्रू चॅप्टर 1:1 कालच्या दिसा तुमकां गुंडाळ्यान आयकलां तुमी. आदी मागा परत्यान आनी सबार तरांनी प्रवाद्या मुखांत देव आमच्या पुर्वजां लागीं उलयलो. प्रवाद्या मुखांत उलयला देखून देव उलयला तांकां आयका. आनी ह्या शेवटीच्या काळार पूण ह्या शेवटींच्या काळार आपल्या पुता मारिफात उलयला देखून ताका आयका. देव उलयला. ऐक तूं बापाक ऐक ताच्या पुता ऐका तुमी देवा बापाक सर्गीत ऐक तूं बापाक ऐक ताच्या पुता ऐका तुमी देवा बापाक. म्हजे कडेन उलयला सिनाय दोंगरा उलयला पेद्रू लागीं उलयला ताबोर गोड्यार उलयला म्हजे लागीं उलयला सिनाय पेद्रू लागीं उलयला ऐक तूं बाप ऐक ताच्या पुत ऐका तुमी देवा बापा. आता तो सर्गीचो बापोय कितें म्हणटा ऐका. कित्याक भुरग्यांनी आपल्या बापायक मान दिवंक जाय. सर भुरग्यांनी आता तुमच्या भुरग्यांक तुमच्या दोळ्या मुखार दवरनाका. तुम्ही तुमच्या बापायची भुरगीं म्हणलें पयलें मती धाडा. आता देवाचे उतर आयकता आमकां आमची भुरगीं मात मुखार दिसतात. तुज्या बापायक तुज्या आवयक तूं भुरगो नेंगी भुरगें नेंगी तें उडासा काडा. कित्याक आवय बापाय मेल्यान जावं पुरो पूण जिवंत आसाय न्ही. तूं तुज्या आवयचो आनी बापायचो भुरगो भुरगें म्हणलें उडासा काड आनी तेंय मतींत व्हर. नाजाल्यार आमकां ही शिकोवन सारकी समजना. आयका आपल्या बापायक मान दिवंक जाय. आपल्या बापायक हर एकल्यानी मान दिवंक जाय. तो कोणी जावं दी अशिकपी जावं दी बेबदो जावं दी शिकप नातलो मात्र न्ही ताका बेकार बोंसो कोणी तो जावं दी आपल्या बापायक हर एका भुरग्यान मान दिवंक जाय. कित्याक तुवें तुज्या बापायक विंचून काडूंक नाय. तुवें तुज्या आवयक विंचून काडूंक नाय. आसात गी कोणी संवसारांत कोणाकी साध्य गे. आपल्या आवयक विंचून काडूंक आपल्या बापायक विंचून काडूंक साध्य गे. म्हाका अंबानी तसलो बापोय जाय म्हाका नीता अंबानी तसले आवय जाय सोदून काडूंक विंचून काडूंक साध्य ना. कोणी विंचला. आवयच्या कोसव्यातावन तुवें सांबाळलाय हर एका विघ्नांताव तुवें निवारलाय. आवयच्या कोसव्यातावन तुवें सांबाळलाय हर एका विघ्नांताव. मात्र न्ही तुज्या आवयच्या कुसव्यांत आसतना तुज्या आवयन तुका सांबाळूंक ना. असा बार जाणांक कळीत नसत. हांगा इनर हिलिंग केल्ल्यांक कळीत आसा. तुज्या आवयच्या कुसव्यांत आसतना किर्तन 130:9 10व्या वळीन तावन ऐका. Psalm 139 verse 10 तावन ऐका. तुज्या आवयच्या कुसव्यांत कोण तुका राखतलो कोण तुका सांबाळटलो कोण तुका विणटलो हे तुका रूप दितलो. ऐका म्हजे अंतरंग तुवें घडलाय. त्या बापायन घडला. तुझे मुझे आमचे अंतरंग इन्नर कॉन्शियन्स ताने घडला. म्हजे आवयचे उदरी म्हज्या आवयच्या कुसव्यांत उदरी गर्भांत तुवें म्हाका विणलाय. तुवें म्हाका विणलाय. तुवें म्हाका अद्भुत तुवें म्हाका अद्भुत आनी विचित्र रितीन रचलो. विचित्र रितीन तुवें रचलय. देखून हांव तुका अर्गां दिता. वळ्यान देवाची उतर सांगता. तुज्या आवयच्या कुसव्यांत कोणें तुका रूप दिलें. तूने मुझे जन्म दिया तूने मुझे रूप दिया तूने मुझे जन्म दिया
तूने मुझे रूप दिया, तूने मुझे रूप दिया. धन्यवाद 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 प्रभु, धन्यवाद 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 प्रभु. किए तूने कार्य महान, धन्यवाद प्रभु, किए तूने कार्य महान. आज मनीस इतल्या गुंडायक वसना, गेल्यार मात्र आमकां कळटा हांव आतां अस्तित्वांत आसा, हांव हांगा जिवंत आसा, हांव संवसारांत पळोवन आसा, आयकोन आसा, उलोवन आसा, म्हजे हात पांय हालोवन आसा. हाका कारण कोण? हाका कारण कोण? कोण आसा तुजे भितर? ताजो जीव तुजे भितर आसतना मात्र हें साध्य. आमी कितले बेगीन विसरता पळया, त्या बापायक आमी विसरता. देखून पयलीं हांवें आनी तुवें आमी वळखा जाय त्या बापायक. जेन्ना आमी त्या बापायक वळखता आनी जें कितें तो सांगता तें करता, सगळें सारकें जाता. मुखार ऐका. म्हूण सर्वेस्परान आदेश दिला. कसलो आदेश दिला? भुरग्यांनी आपल्या बापायक मान दिवंक जाय. मान दी जाय म्हणलो आदेश. हांगा असले हर एकल्यान तांच्या तांच्या आवयक, तांच्या बापायक मान दी जाय म्हणलो आदेश फादर जेरिसोनी शिकून फादर जेरिचोनी आदेश बापासो, सर्गींच्या बापासो. आणि पुतांनी आपल्या आवयची हक्कां मानून घेवंक जाय. आवय बापायक भुरग्यांचेर हक्क आसा, भुरग्यांक आवय बापायचेर हक्क ना. किंचित भुरग्यांक आवय बापायचेर हक्क ना. तूं ह्या जाग जा, बिस्पू जा, पाप साहेब जा, तूं प्रायम मिनिस्टर जा, प्रेसिडेंट जा, ह्यो व्हडलो राय जा, खंयच्याच भुरग्याक आपल्या आवयचेर या खंयच्याच भुरग्याक आपल्या बापायचेर हक्क ना. पण आवयक आनी बापायक भुरग्यांचेर हक्क अधिकार आसा देवाच्या उतरा प्रमाणे. देखून हांव तुमच्या आवय बापाय उठ बस करिनाकात, तुज्या आवय बापाय देंगणे घालूंक वचनाकात. आसा दाखले साबार दाखले हांव तुमकां दिवंक येता. मागीर तुज्या आवय बापायचे हक्कां भुरग्यांनी मानून घेवंक जाय. जो आपल्या बापायक मान दिता तो आपल्या पातकांचे फारीकपण ह्या दिता. एका जाग्यार कुमसार ना, कावन्सिलींग ना. येत्त खातीर कुमसार जातात, कावन्सिलींग जातात, तुमच्या आवय बापायक वचून आश्रयान दवरतात, तांचे तुमी साखरी करिनात. हांगा बरं येयला जर तुम्ही तुमच्या आवय बापाय मोकरतात, तांची सेवा करतात. तो आपल्या पातकाचे फारीकपण दिता. कैसाचा पातकाच्या बॉक्साने न्ही. ह्या जाका सशी वचून कुमसार जाल्ल्या वेळार तुज्या आवय बापाचो मोग केल्ल्या वेळार, तांचो गरजां तुवें पावल्या वेळार तुका आसा तुज्या पातकांच्या बॉक्साने. कितल्या जाणांक कळीत आसा? कुमसार तुमी जातात, आवय बापायक तुमी एडतात, तांचे विरोध तुमी तांकां उठबस करतात. कांय प्रयोजन ना कुमसार जावन. हांगा तुजी पातकां बॉक्सातात. आनी जो आपल्या आवयक मान दिता तो दिर्वे जमयतल्या मनशा परी. साबार जाणां तुमी तुमचे ते दिर्वेनात. शिकल्यात, ग्रॅज्युएशन जालां, थोड्यांची PhD जालां, थोडे पोस्ट ग्रॅज्युएशन जालां, पूण दिर्वेनात. बियाचे पुख्खेला. कित्याक दिर्वेनात? तूं कितलेंय शिक, जर तर आवय बापायचें बेसांव तुका ना, तुजें शिकप तुज्या खंयच्याय उपकारा पडना. सगळो संवसार भोंव तूं खंयसरी तूं कितें म्हणटा उत्तीर्ण या कितें म्हणटा समृद्धी जोडिनाय. समृद्धी केदाळ येता. द्वितीय नियम आवस्वर 5:16 ऐका. समृद्धी केदाळ तुका येता. डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 5:16 ऐका. सर्वेस्परा तुझ्या देवान, सर्वेस्परा तुझ्या देवान तुका फरमायलेले प्रमाणे, तुका फरमायलेल्या प्रमाणे तुझ्या बापायक आणि तुझ्या आवयक मान दी. तुझ्या बापायक आनी तुज्या आवयक मान दी. त्या दाळा आणि अशें करताय तर तू सर्वेस्पर तुझो देव, सर्वेस्पर तुजो देव तुका दिता त्या देशात, तुका खंयच्याय देशाक गेल्यार लांब काळ जियेतलो, लांब काळ तुका दितलो आणि समृद्ध जातलो. तूं समृद्ध जातले. तुज्या आवय बापायक तुवें मोगान पळयलाय तर. आमच्याच कुटुंबांत, म्हज्याच भाऊजीच्या कुटुंबांत आमकां तो भाऊजी लेखतालो. एक पूत कॅनडा आसलो आनी एकलो पूत दुबय आसलो. बापूय आनी आवय हांगा गांवांत आसली. आवय आजुनूय आसा म्हातारी प्रायवंत. आनी बापूय एकदम सिरियस जालो. कॅनडाच्या पुताक आपयलें तिका पळोवन वच म्हणून. ना म्हाका येवंक जायना, हांव ताका ताच्या ट्रिटमेंटाक पयशे धाडटा म्हणालो. पयशे धाडले. थोड्या म्हयन्यांनी बापूय सरलो, अंतरलो. परत्यान पुता सांगलें बापय अंतरला, ताच्या मरणाक ये म्हणून. ना तुमी व्हिडिओ काडून दवरा, गांवाक आयल्या वेळा व्हिडिओ पळयता म्हणालो.
पूत येवना गावाक, पूत येवना बापायक पळोवंक, पूत येवना ताच्या मरणाक. बापायचें मरण जालें, थोड्याच म्हयन्यांनी कॅनडा आशिल्ल्या पुताक तें कॅन्सर आसा म्हणून तें डायग्नोस जालें. आनी त्याच वर्सा बापाय मेल्ल्या वर्सा पुती तें कॅनडांत कॅन्सर जावन मेलो. ह्यो काणयो न्हय. तुजी म्हजी आमची धर्म आला जे येत्त का ते देवाचे वता सत. देखून देरवी कित्याक आमी पुजयना? कित्याक आमी शिकल्या उपरांत ती बेप्पा? कित्याक आमी आनीक सुटसुडीत ना? कितें वाचलें? जो आपल्या आवयक मान दिता, कोण आपल्या आवयक आनी बापायक मान दिता तो या तें दिरवी जमयतल्या मनशा परी. देरवी जमयताय. आमच्या दोळ्या मुखार आसा ती दोन दाखले, शारण आनी जिट्सन. तांच्या आवयसो कितलो तांणी पोस केला, मोग केला आस्पत्रेंत आसतना. बापायसोय कितलो तांणी मोग केला, साखरी केल्या, सेवा केल्या. आज ह्या प्रायरी ती दिसतात पळय, दिरब्यांनी भरल्यान ती, जानव्यान भरल्यान ती, देण्यांनी भरल्यान ती. आमकां कित्याक दोळे उक्ते जायनात? तुज्या आवय बापायक तूं मान दिताय, देरवी पुंजयताय. जो आपल्या बापायक मान दिता, आनी तुज्या आवय बापायक तूं मान दिताय तर ताका ताच्या काशा भुरग्यां काशा भुरग्यांत हांव तुका मान मेळटलो. पयलींच्या रेतीर मंदिरांत 82 वर्सांचो म्हातारो आब आयलो, बरी रेतीर केली, कोंकणी रेतीर, बरें सुटावें कुमसार जालो म्हजे सशीन येवन. सगळ्या ताच्या जिवितांत केली सर पातकां रडोन रडोन तो कुमसार जालो. आनी ताका बरें करून हांवें बुजोवन दिली, आपशिलिसान दिलें. आनी ताका दिल्ल्या उपरांत, बुजोवन दिल्ल्या उपरांत तो रडटा. रडलो. बाबा कित्याक रडताय, कित्याक रडताय? तुजी सर पातकां जेजून बक्षिल्यांत बाबा, तुमी भियेनाका, समाधानीन वच म्हण रडलो. कित्याक रडताय? कितें म्हणालो जाणान गे, 82 वर्सांचो बापय, हांव कित्याक रडटा म्हळ्यार बाबा, म्हजो पूत 52 वर्सांचो पियोन येता आनी म्हाका मारता फादर म्हणालो. म्हजो पूत म्हाका आजार जाला, भुरगीं आसात, पियेता आनी येवन म्हाका मारता फादर. बिरमो दिसली म्हाका. परतून ताका धैर्य दिवन बुजयलें, बाबा तुज्या पुताच्या दोळ्यांत रगत ना गी, तुजें म्हातारपण ताजें तरणाटपण तरी ताच्या दोळ्यांक दिसना गी. म्हणून ह्या आबाक, 82 वर्सांच्या 82 वर्सांच्या बाबाक हांव बुजयतना तो कितें म्हणालो जाणान गे, ताणें मारिल्ल्यान कांय चूक ना फादर म्हणालो. कित्याक गे म्हण विचारलें हांवें. ताजे बरी आसतना हांवें म्हज्या बापायक तशेंच मारला फादर म्हणालो. ताचे बरी आसतना म्हज्या तरणाटपणार म्हज्या बापायक हांवें मारला म्हणालो. कंदा पाप तिंदू परिहार. ज्या मापान तूं दिताय त्याच मापान तूं घेताय. तुजीं भुरगीं आज पळय नाल्यार तुज्या बापायक तुवें कशें पळयलाय? तुजीं भुरगीं आज तुका लेखिनात जाल्यार तुज्या आवय बापायक तुवें कशें लेखलाय? बेश्टेच न्ही देवाचें उतार. हांगात हांव आमी दिवचें उतार देवाचें उतार वाऱ्यार वेचें न्ही. कानांतल्यान भितर वसाचें काळजांत रोंबाचें आनी ह्या फुडांत हांव तुका आनी म्हाका आमकां सारकी वाट दिसाची. कित्याक देरवीन पुंजयना? कित्याक तुजी काशा भुरगीं तुका लेखिनात, तुका सोडून गेल्यात. तूं आज एकसुरो, तूं आज एकसुरी, ना पुताचो आदार ना दुयेचो आदार. कित्याक तुमच्या भुरग्यांनी तुमकां सोडला मात न्ही, जावं पुरो थोड्यांक तुमच्या दोळ्या मुखार तुमी पळयतात आसऱ्यांत दवरला. आनी ती बायलां गांवांत विदेशांत आसात. विदेशांत तें कितें सुरक्षीत म्हण चिंतात की तांची भुरगीं आतां विदेशांत कॅनडांत आसले मागीर ऑस्ट्रेलिया वेतले, ऑस्ट्रेलियांत आसले मागीर अमेरिका वेतले, अमेरिकांत आसले आतां मंगळांत पुराय वचूंक जालां की विजा येता खंय तें वेतली. मागीर तुमकां हें आसतलें सारकें चिंतून पळया मुखार एका. आनी तो प्रार्थना करतलो तेन्ना देव ते आयकतलो. कित्याक आमची मागणी देव आयकना? तुज्या आवय बापायक तूं मान देनाय, तुजें मागणें देवाक पावना, तो लेखीना, तुज्या मागण्या फळूच ना. तूं तेर्स कर, आमोरी कर, मिसाक वस आनी काले हें कर, खंयचेंय फायद्याचें न्ही. उडो सांगिल्लें न्ही गी. 52 वर्सांच्या प्रायार आब्रामाक देवान बसयल्लें. 100 वर्सांच्या 99 वर्सांच्या प्रायार कित्याक ताका मेळ्ळें? 25 वर्सां कितें करनासलो? देवाक मानवचें तें करूंक ना, देखून तितलो वेळ लागलो. उडल भावान काण दिला उतार. आमी बसयलें तुका जाय ह्या फुडें निश्कळंक जावन जिये. आमी कितें बसयलां तो आशिर्वाद तुका जाय, आज तो निश्कळंक जिये, म्हाका मानवता तशें जिये. कितें हांव सांगता तें कर.
साबार जाणांक वय आमी मागता वडोली भावान सांगलें आमी विनवणेचे 5 दीस मागता हांगाय मागता बॉम्बान मागता कित्याक मेळना देवाक मानवाची जिणी तूं आनी हांव आमी हें जेताना खंडीत देवान बसयलें तुका आनी म्हाका आमकां मेळटा देव गळाय करिना मुखार ऐकूया जो आपल्या बापायक मान दिता कोण आपल्या बापायक मान दिता ताका लांब भावूक मेळटलें लांब गुणे जाला ह्या दिसांनी भाव भयणीनो ही एकली आमची माय सोडल्यार 97 वर्सां आतां चलोन आसात हांगासली पळयतात न्ही तुमी तुमच्या दोळ्या म्हाका कितलीं जाणां तरणाटपणान मेल्यांत हार्ट अटॅक ह्या दिसांनी अवघड आहे ह्या दिसांनी खाली चित्रदुर्गांत एक लॉरी आनी बस डॅश जावन ते बस उलपोवन सुमार गेल्यांत 12 जाणां गेल्यांत विमान पडलें 200 कितलीं 60 जाणां मेलीं उलपोवन मेलीं आवरांत मरून वेतात सुनामीन मरून वेतात भुंयकांपण्यान मरून वेतात कित्याक बरोवन गेला मोर नापशेन तें ना लांब हांव कित्याक उणें जाला आमच्या मंगळूरच्या व्हडल्या नांवार्दीक सिंगींग म्युजीक आनी घालें बरें तालेंतवंत म्हणजे एकलोच पूत ताजे इश्टां सांगात आयिल्ले ते हांगा चित्रां भोवंक आयिल्ले बायकार आयिल्ले येताना कार्टन बियर घेवन आयिल्ले 12 कार्टन बियर तांणी खाली केले सकाळ दनपार 3 वरां पर्यंत आनी दनपारा उपरांत ते बायकान येवन येताना थंय एकलो हळ्यांग गाडी ऑन द स्पॉट एकलोच पूत बापायक सोपूत गेलो बायक आसा 12 वर्सां पयलें आमच्याच कुटुंबांत ती खंय पयस गेल्लीं येता ब्रह्मावर त्या ब्रिड्जार 4 जाण आसले कार त्या ब्रिड्जाच्या ताकत पिल्लाराक तापटोवन थंयच कलास तरणाटो आनी ह्या दिसान तुमी आयकतात कित्याक तरणाटी 30 वर्सांच्या पयलींत 40 वर्सांच्या पयलींत 50 वर्सांच्या पयलींत कित्याक अंतरतात कारण हांगा आसा आवय बापायक मान दिनासतना आवय बापायक लेखी नासतना आवय बापायच्या गरजांत पावनासतना कोण जियेता तांकां लांबावक ना वडोली तुमी आयकलें डिट्रोनॉमी चॅप्टर 5:16 कितें तुवें गेल्ल्या त्या देशांत तुवें वस्ती करता त्या देशांत तुवें वावर करता त्या देशांत तुका लांबावक मेळटलें म्हणलें आयकलें सर्वेस्पर तुजो देव तुका दिता त्या देशांत लांब काळ जियेतलोय केदाळा तुज्या आवय बापायक मान दिल्ल्या वेळार आनी तूं आनी समृद्ध जातलोय समृद्धी आशिर्वादीत कशें पळया वडोलीक तें उतर कांडिल्लें बाबा रिक्सानान अब्रामाक देवान विंगड केलो वय मू तो ताज्या बापायच्या हाताखाल ताज्या पुर्वजां सांगत आसलो वय मू परतन वाचून काड ती वळ जेनेसीस चॅप्टर 12:1-3 उत्पत्ती ग्रंथ 12:1-3 सर्वेस्परान अब्रामाक म्हळें तुज्या देशांतलो तुज्या दायसा गोत्रा मदलो आनी तुज्या बापायच्या घरांतलो भायर सर कित्या बापाय ताका विंगड केलो कित्याक म्हळ्यार ताजो बापाय तेर्रा मुर्ती पुजा करतलो ताजो बापल्यो नाहोर मुर्ती पुजा करतलो देखूनच देवान अब्रामाक विंगड केलो आनी जेन्ना अब्राम देवाक कालतो जालो देवाक विश्वासी रावलो त्या घडये तावन कितें सांगता सरस्पर देव तूं कितें जातलोय हांव तुजे तावन एक व्हड परसा उपसयतलो तुजे तावन म्हाका विश्वासी रावलेल्या तुजे तावन व्हड परसा उपसयतलो तुजेर हांव आशीर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वर्ते करतलो तुजें नांव पळय आनी सरस्वतीच्या हातांत पडिल्ल्या वेळार जेन्ना तूं तुका सरस्वतीच्या हातांत घालताय तो तुका वर्त करतलो तुजें नांव वर्तें करतलो आनी तुजे तावन व्हड संतत उत्पन्न करतलो आनी तूं जातलोय एक आशीर्वाद आज आमी हेरां लागीं आशीर्वाद मागता कितले जाण आमी हेरांक आशीर्वाद जाल्या आमकां आतां विचारया आज कितलीं जाण आमी हेरांक आशीर्वादीत जाल्या तुज्या सेवे मारपाक कितल्या जाणांचेर आशीर्वाद आयला कित्याक तुजेर हांवें जायते फावटी सांगलां कोणाचेर आशीर्वाद ना देवा स्वताचे कडेन आशीर्वाद मागून तुका मेळना तूं जातलोय आशीर्वाद आनी तुजेर आशीर्वाद घालतल्यांचेर हांवूय आशीर्वाद घालतलो काल बऱ्यांतली बरी शिकोवन दिली बाबा एंड्रून एलिशा कितें आशेता एलिया प्रास दोड्या वांट्यांनी कितें माकणी तेलावणी अभिषेक जावंक कशी व्हरता जेन्ना तूं एका अभिषेक्ताचेर आशीर्वाद घालताय ताजेर मात्र न्ही तो आशीर्वाद तुजेर येतलो तुजेर आशीर्वाद घालतल्यांचेर
हावी आशीर्वाद देखून हांगा घालतलो. सेवेंत आसलेल्यांका ते तूं अर्गां दिताना देव आशीर्वाद तुजेरी पडटलो. जर तूं ही कितची मोसर आसा तुज्या मतींत असले आशीर्वाद काडटलो. कोणाय मारी पात देव तुका तुज्या कुटुंबाक आशीर्वाद जोड दिता, तांचे खातीर तूं देवाक अर्गां दिताय. खंडी जावन देव तुवें तो आशीर्वाद तांचे थंय पळयल्ल्या खातीर तुजेर आनी तुज्या घराण्याचेर तो आशीर्वाद घालतलो. ना त्या विशयान तूं मोसो चिंताय कशें पळय. कायनाक मोसो जालो आबेलाचेर, कायन आशीर्वाद जालो की शिरापीत जालो. देखून देवान केल्ल्या सर उपकारां खातीर घाल्ल्या सर आशिर्वादां खातीर अर्गां दिता बापा अर्गां दिता. तुवें केल्ल्या उपकारांक अर्गां हांव दिता. अर्गां दिता बापा अर्गां दिता. तुवें केल्ल्या उपकार. आतां पटीवर मुखार वास सिराकाच्या बुकान. जो सर्वेस्पराक विधेय जावन चलता तो आपल्या आवयक संतोष बरीत करता. हांगा आसल्या आवय बापाय न्हू, पयलें तुमच्या भुरग्यांनी शिकाचे, जोडीचे, परगांव वचपाचे तें आशे नाकात. पयलें तुमी हांगा आसल्या आवय बापायन हे आशेया तुमच्या भुरग्यांनी सर्वेस्पराक विधेय जावन सर्वेस्परा चलता. विधेय जावन जियेसे, देव भिरांतीन जियेसे, देवाक मानवची जिणी जियेसे, देवाक वळखून जियेसे, हे पयलें आशेया. आजकालचे आवय बापय संवसारी रितीन आपल्या भुरग्यांक तयार करतात. एक दीस तुमी रडतल्यात, तुमचेच भुरगीं तुमकां रडयतलें. देखून जेजू म्हळें म्हजे पासोत तुमी रडा नाकात, रडा तुमी तुमचेच पासोत. रुदान करा बोबाट मारा भुरग्यां पासोत तुमच्या रडा. रुदान करा बोबाट मारा भुरग्यां पासोत तुमच्या रडा. देखून सो आमी वचता लुकाच्या वांजेलांत वचता 11 वर्ड 27 आनी 28. लूक 11, 27, 28. एकलो जम्या मदली एकली कितें करता. तुका फानो दिल्ली, तुका जल्म दिल्ली आवय भागी म्हणटाना जेजू कितें म्हणटा आयका, ती भागी न्ही. संवसारांत आवय बापायक वय तूं बरें करताय देखून तुका जल्म दिल्ली आवय बापाय भागी न्ही. कोण भागी म्हणलें देव जेजू सांगता आयका. लूक 11 वर्स 27, 28. जेजू हे परी उलोवन आसतना लोकांच्या जम्या मदली एक स्त्री व्हडल्या तळ्यान म्हणाली आपणाचे कुशींत तुका वावयल्ली. जेजून करचे अजापां विज्मितां असर्यां पळोवन तांणी दिवची शिकोवन पळोवन तांणी उगडापे करचे सता मिस्तर गुट पळोवन जम्या मदली एकली स्त्री कितें म्हणटा तुका पानो दिल्ली आनी तुका पानो दिल्ली आवय कितली कितली भागी. संवसारी रितीन भागी भागी म्हणटाना जेजू कितें म्हणालो तें भाग न्ही आवयचें बापायचें. पूण जेजून म्हळें जेजून म्हळें कितें आवयचें भाग कितें बापायचें भाग आतां आयका. हाच्या की देवाचे उतर आयकून तुमची भुरगीं तुमी जल्म दिल्ली न्ही, तुमच्या मुखांत देवान अस्तित्व काडली ती भुरगीं देवाचे उतर आयकून देवाचें उतार आयकून ते पाळटात, ते पाळटात तर चड भागी. त्या दाळा तुमी आवय बापायनो भागी. तुमची भुरगीं जर तर देवाचे उतार आयकून ती पाळटात जाल्यार तुमी आवय बापायनो भागी. देखून कितें वाचलें तुवें देव भिरांतीच्या भुरग्यांक जो सर्वेस्पराक विधेय जावन विधेय जावन चलता तो आपल्या आवयक संतोष बरीत आवय करता. संतोष बरीत करता. आनी साकर धन्याची सेवा करता ते भाशेन आपल्या आवय बापायची तो सेवा करता. आसात उक्त्यान सांगता हांव. परगांवांत आसात, विदेशांत आसात, डॉलर मेळटात म्हणून एका वराक $10, एका वराक $50 म्हणून त्या फॉरेनरांची विदेशांची गाण धुतात. पयशां खातीर भायल्या देशांत वचून त्या म्हाताऱ्यांची सेवा साकरी करतात. पूण खुद्द गांवांत असल्या आवय बापायक पळोवंक तांकां वेळ ना, तांची सेवा करूंक तांकां वेळ ना. आमच्या हाने बाराप आमच्या क्रिस्तांवांचे वय गिनेंगी म्हणलें चिंतन पळया. थंय कितेंय करूंक तयार आसा तुमी. तांकां उखलूंक तयार आसात, न्हाणोवंक तयार आसात, तांची घाण धुवंक तयार आसात, तांणी केल्लें बुरशें मेळ्ळें काडूंक तयार आसात. खुद्द हांगा तुज्या आवय बापायक तुका पळोवंक तांची सेवा करून साकरी करून तुका वेळ ना. त्या पयशांनी तूं कितें संतोष पावतलो तुजी भुरगीं संतोशान जियेतली म्हण चिंतात की खंडीत ना. चिंतन पळया बांबयन आनी आयकताल्यांक की सारकें ताच्या कानांत तरी गोंदी. आनी तुज्या बापायचो आशीर्वाद आतां आयका तुज्या बापायचो आवयचो आशीर्वाद तुजेर पडचे खातीर पडचे खातीर सप्तान आनी
आनी करनेन ताका मान दी. आय लव्ह यू डॅड, आय लव्ह यू मम्मा पळय पावना. शब्दान आनी करनेन सांगूंक वचनाका, करूंक वच. तुज्या आवयची बापायची सेवा हांव करता म्हूण सांगून बसनाका, करूंक वच. आनी कित्याक कित्याक? बापायचो आशीर्वाद बापायचो आशीर्वाद. भुरग्यांचे घर थीर आज करता. कित्याक भुरग्यांचेर आशीर्वाद ना? बिकॉज बापायचो आशीर्वाद तांणी जोडूंक ना. एक आशीर्वाद जोडचे खातीर त्या जाकोबान कितें बरें खेळ खेळलो. मालगड्या पुताचेर एसावाचेर तो आशीर्वाद पडटा म्हणून आवयन रेबेकान कितें केलें? धाकट्या पुता जाकोबाक व्हडल्या पुताचो कितें कितें वेस घालून ताळो व्हडल्या पुताचो पूण आपडताना लव्याचे उस्तर घालून त्या जाकोबान कशें व्हडल्या बाबाक पसयलें पळया. खाली बापायचो आशीर्वाद जोडचे खातीर. आनी इजाकान जाकोबाक आशीर्वाद दिलो देखून जाकोबान ताज्यो 12 कुळयो आशीर्वादीत जाल्यो. आनी एसावाक तो कितें म्हणटा आशीर्वाद सुकलो देखून तो कितें जालो? एदोमायट म्हळ्यार बोवसो, नोमॅडीक म्हणटा आमी. भोवन आसतालो. देखून आज भाव शिकानातलेर व्हडणी तुमी हांगा कोण आवय बापायची सेवा करता तर तुमी त्या आवय बापायचो आशीर्वाद जोडल्या पुरो. कोण शिकल्यावर निसड, जोडिल्ल्यावर निसड, तुजें कुटुंब संतोष भरीत आसतलें, एकवटीत आसतलें, देवाच्या आशीर्वादांनी भरलेलें आसतलें. आनी कोण पळय आवय बापायक कोणशान दवरून दूड घेवन परगांवांत ऐशारामी जिणी जेता एक दीस ताका या तिका कळटलें. देखून हो आशीर्वाद जाय तर शब्दान आनी करनेन तुज्या आवय बापायचो मोग कर, सेवा कर. आनी आवयचो शिराप ताची बुन्याद हुमटून काडटा. आवय बापायचो शिराप बुन्याद सुमटून काडटा. एक घडीत जिवें घडीत हांव अबुधाबी रेतीर दिवंक गेल्ल्या वेळार ती रेतीर जाली 5 दिसांची सांजेची. आनी त्या रेतीर घेतली दोगां, लिओन आनी मिशेल म्हणली बॉम्बयची. तांकां आसलें 18 म्हयन्याचें भुरगें, चेडूं भुरगें. त्या भुरग्याक फिट्स आसले, कन्वल्शन्स, दिसाक 6-7 फावटी ताका फिट्स येताले. आनी ते रेतीर गायल्या वेळार त्या भुरग्याक मागलें पूण तांणी म्हाका रिक्वेस्ट केलो घरा म्हणी येवन इल्लें मागणें करतात गिफात. घरा आपोवन व्हेलें तांणी म्हाका. रेतीर जाल्ल्या उपरांत दोगांय बऱ्या कामार आसात. IT इंजिनियर, 3 बेडरूम फ्लॅट, 3 रावतात. दोगांय कडेन एक कार्य आसा, लाखांनी जोडटात. हांव चिंतूंक पडलो, शिकप आसा, ठाम आसा, बऱ्यांतलें बरें घर आसा, भोवंक कारां आसात, जल्माल्या भुरग्याक कितें पिडा? देवान म्हज्या मतीन घाली इसार, दोगांयक इसार. केदनाय लिओन, केदनाय मिशेल तुमच्या आवय बापायन शिराप म्हणी घालाय म्हणी इसारलें. कितें जाप दिली जाणा आणकी लिओनान? आय रिमेंबर फादर वन्स द फीट ऑफ एंगर माय डॅडी हॅड सेड यू शॅल नेवर बी हॅपी इन युअर लायफ म्हणलें म्हज्या डॅडीन. तितलेंच. म्हज्या बापायन रागान म्हणलें उतरां म्हाका उडास येतात फादर, तुज्या जिवितांत तूं केदींच सूख भोगसूं नाय म्हणलें म्हज्या बापायन. मारलो मार तरी माजवाता, सांगलें उतार माजवाना. आवय बापायचो शिराप ताची बुन्याद हुमटून गुन्यांतच घालता. सुमटून काडटा. ऐकालां ही उतार केदाळ? जायते शर्मावन तुमी आयकल्यात न्ही. हें देवाचें उतर आयकलां. कित्याक आमी हें समृद्धी जायना, कित्याक आमी फळां बरीच जायना, कित्याक आमी दिरबिंपूं जायना, कित्याक आमी आशिर्वाद जोडिना. मुखार ऐका. तुज्या बापायक अपमान सोसूंक मेळटाना बडाय करिनाका. आवय बापायक आत्मान सोसूंक मेळटा जाल्यार तूं बाडाय कर न्हू. तूं शिकलो, तुका बरें आय मॅनर्स आसा, तूं हाऊ डू यू डू म्हणून बरें हांकां न्हू हें थंय भोवन आसाय. तुज्या आवय बापायक कांय शिकप ना, अनपड तो, तांकां अपमान जाताना तूं बडाय करिनाका. बाडाय उलयनाका, तुजी बाडाय उलयनाका. कित्याक? तुज्या बापायचो अपमान तुका तुजो गौरव न्हय. तुज्या आवयचो अपमान, तुज्या बापायचो अपमान तुका अपमान. तुज्या आवयक अपमान जाता, तुज्या बापायक अपमान जाता, तुका अपमान भावा भयणीन. पळया न्ही देवाचें उतर. देखून केदींच आवय बापायक अपमान जावंक येवंक तांचेर कोणी तांकां अपमान करूंक सोडिनाकात. एका मनशाचो गौरव ताच्या बापायक दिल्ल्या मानाचेर अवलंबून आसा. जीवी साक्स महाराष्ट्राची तो सायकल रिक्षा गुड्डोन आपल्या एकल्या सुद्दां तो शिकोन ताणें UPSC एग्जाम पास जावन IAS जालें. तें चेडूं IAS जालें.
IAS जाल्ल्या वेळार हांवें तो व्हिडिओ पळयला, न्यूसी पळयला, सगळ्या बाजारांत थंय मार्केटी मदेंच आपल्या बापायक रिक्षा सांगता उबे करन या ताच्या दुवेन कितें दिलां त्या हांकां जर्नलिस्टांक तांकां सांगलां ह्या म्हज्या बापायन ही रिक्षा गुड्डोवन म्हाका शिकोवन आज म्हाका UPSC पास करूंक आनी IAS ऑफिसर जावंक दीस आनी रात वावर केला म्हणून आपल्या बापायक मुखार दोन ताणें सगळ्या समाजाक सगळ्या आमच्या इंडियाक बापाय विचार पळया न्ही तो गौरव. तशें म्हणटाना म्हाका उडास येता हांगात आमच्या मंगळुरांत एका इगर्जींत हांव रेतीर देवन आसलो. 5 दिसांची रेतीर चलताली सांजेची आनी रेतीर जाली. सांजे रेतीर जाल्ल्या उपरांत सकट गेल्यात पूण निमाण्या भांगार एकलो तिके मोठो आसलो तिके प्रायवंत बाप बसून आसा रडोन आसा. आनी सांगलें बाबा कितें जालें कोणी येवनात गी तुका आपोवन व्हरूंक म्हूण विचारता. ताणें कितें म्हणलें जाणात गी पळया पाद तुजे हात पळया पाद म्हणालो. कितें जालें तुज्या हातांक? तो म्हणालो ह्या हातांनी घालपान पातोर उखल कुलीचें काम कर म्हज्या दोगांक पुतां शिकयल्लें फादर. एकलो धाकटर जाला एकलो इंजिनियर जाला आज म्हाका दोगी वळखानात फादर. कुलीचें काम करून पातोर कालपणांतले पातोर उखलून लोडिंग कामाक वचून दोगांय पुतांक शिकोवन एकलो इंजिनियर जाला एकलो धाकटर जाला हांव दोगी म्हाका वळखानात फादर. कित्याक शिकयचें तुमकां? असल्या भुरग्यांक तुमी कित्याक शिकयचें? आमच्या बापायन आमकां शिकयल्या बरी बाटी खाण घेवन शेण हिंसूंक आनी माडयांक आनी वालीक शेण घालूंक शिकयली तशें शिकयचें. देखून आज आमी अशें उरल्या संवसारी शिकप नातल्यार. एक धाकले आयकता आमकां इल्ली धरना आलाजे बाबा ऐका मुखार ऐका. आणि आवयची अवमर्याद भुरग्यांक लस. हांगाच पयलींच्या रेतीर मंदिरांत तेगी दुवो येताल्यो तांची आवय पिवन रस्त्यार पडटाली. हांगाच कुळाय सुरतकाल कुळाय त्या गांय दुवो येवन म्हणटात फादर आमकां लस दिसता फादर आमची आवय पियेता सकाळीं पियेता आनी सगळो दिसभर ती पडोन आसता रस्त्यार आमकां लस बगता. त्या भुरग्यांक कितलें त्या गांव चेडवां भुरगीं आनी ती आवय पिवन रस्त्यार पडटली. तिका हाडून एका रेतीर 5 रेतीर हांवें बसयल्लें. 5 रेतीर उपरांत वळख अशें भावान सांगलें तुका साथ दे न्ही ताका साथ दे. म्हजे विनेन तुमी कांयच करूं शकनात. 5 रेतीरेन बसयलां. थोड्यांक हांवें 8 रेतीरेन बसयलां. थोड्यांक हांवें 11 रेतीरेन बसोवन तांकां सुटयलां. पूण तुमकां तितली सुस्नी काय ना. त्या वायटांत न्हू त्या कोट्यापणांत न्हू त्या वायट सवयेंत भायर येवंक जाय म्हणलें तुमकां तुमच्या मतीन ना. या तांच्या त्या गाय भुरग्यांच्या आवयक 5 रेतीरेन बसोवन तिजें पियोन सोडयल्लें. ताजे उपरांत तें कुटाम निरंतर सोनवाराचे हर एक सोनवारा बापय आवय आनी त्या गाय भुरगीं सुखान आसतना रेतीरेक येतालीं. भुरग्यांक लज आवयची अवमर्याद भुरग्यांक लज. म्हज्या पुता म्हज्या पुता. तुज्या बापायचे उतर प्रायेर तसो सांबाळ कर. पळया न्ही तरणाट प्रायर तुका खांद्यार बसयलां बरें कन्न वळयलां भोंवडयलां. आतां तुजो बापय मागीर उतार प्रायर आसा म्हातारो जाला तसो सांबाळ कर. तुवें आतां तरणाटपणां आसा तूं दाटो मोठो व्हडलो ताटो बरें कन्न मसल दवरलाय. तुज्या बापायची सेवा कर. तो वांचता पर्यंत ताका दूख दिनाका. आज कितलीं आवय बापाय तूं आश्रयांत रडोवन आसात. आमी जायत्या आश्रयाक गेल्या. त्या पयलींच्या रेतीर मंदिर आमी शुटींग येतले एका कंत्राचेर आमी शुटींग करन ते आमचे कितें म्हणटात तो संदेश आमी दितले. आमी गेल्ले गोरेते हॉस्पिटलाक थंय आसात प्रायवंतां आनी सकाळां अशी वचून ते कंतार आमी घालन तांकां लागीं धरन तांकां आरोवन धरन आमी बुजयतना एकली माया आसली ती म्हणाली फादर म्हजो पूत डॉक्टर म्हजी सुनी डॉक्टर पूण म्हाका हांगान दवरला फादर. पूत डॉक्टर ना वाडदीक डॉक्टर आमच्या मंगळुरांत. सुनी ना वाडदीक डॉक्टर हांगा दवरला आसऱ्यांत. पूती डॉक्टर सुनी डॉक्टर ह्या दोगांय घोव बायलांक डॉक्टरांक एका नर्साक दवरून आपल्या आवयची सेवा करूंक जायना गी. हांच्या फाटल्यान हांच्या क्लिनिकांत इतली नर्सां आसात हांचे पर्स बरोवंक खुद्द डॉक्टरांची आवय. कशें बघता तुमकां? आमी आतां पोरने वर्स गेले 9व्या वर्सा येयले म्हणटाना हांव परतून फटाके फुटोवचे नाकात घरनाळे उडोवचे नाकात ह्या जेवणां करची नाकात. आज हांगासर आमी आयकून समजून घेयचे कसलें जिवीत आमी जियेचे म्हणून. रडता ती बिरमोत.
पुताचें नांव सांगलें दुयेचें नांव सांगलें सुनेचें नांव सांगलें आनी हांव दोगांयक वळखता पर्सनली मंगळुरांत नांवार्थीक डॉक्टर्स ती उतार प्राय पर्यंत तांचो सांबाळ कर तो वाचपर्यंत का दूख दिनाका वाचता पर्यंत निमानो श्वास पर्यंत दूख दिनाका हांवें पळयलां ह्या जागांक कांय उणें ना ह्या जागांक तांचें म्हणलें घर आसता एक ह्या जागाचो बापूय धरणीर मंदिर खाली मंदिर का आंतुळणी ना गजदी ना उशे ना ओली ना आंतुळणार पडोन आसलो हांवें पळयलां ताच्या कुशीक एक खाली तट्टे हें आसलें पळयलां हांवें कित्याक जल्म दिवना गे जावं पुरो ताका वायट संवय आसलो जावं पुरो तो पियेतालो जावं पुरो कुटुंबाक ताणें आदार दिवंक ना पूण तुजी आनी म्हजी आमची जबाबदारी कितें निमान श्वास पर्यंत तूं ताचो सांबाळ कर ताचे गिन्यान अस्कत जायत जाल्यार तूं ताका सोंसणिकायेन समजून घे सोंसणिकाय तुका आसाचें न्ही ताका ताचें गिन्यान ना ताका कितें करता म्हणटा तो समजना ताका कांय उडास येना पूण तुका उडास आसा की ना तुका गिन्यान आसा की ना सोंसणिकाय आसाचें ताका न्ही प्रायवंत जाल्ल्या त्या पिडेस्ताक सोंसणिकाय आसाचें तुका आनी म्हाका आमकां मुखार तुका भलायकी आनी घटाय आसा म्हूण ताची बेपरवा करिनाका आमकां भलायकी आसतना आमी पळय कांय कोणाची चिंता करिना पिडेस्तांची आमकां कांयच पडोवन वचूंक ना पूण तूं आनी हांव म्हातारो जातना अस्कत जातना पयलींच्या रितीन मंदिरांत खुद्दाम सांगता तांणी म्हाका खंय शिकोवंक ना प्रायवंत ह्या जागते आयिल्ल्या वेळार तांचे खातीर खुद्द हांव वचून रूम तयार करतालो बेडशीट घालून बरें नाता कशें आमचो भाव हांगा जिल्सन कोणी आयिल्ल्या रंगा तो करता त्या प्रमाणे तांकां रूम सजोवन तयार दवरतालो आनी तांकां कितले दीस जाय तें रावोवन तांकां रावोंक सांगतालो फादर तुमी रावा आतां प्राय जाल्या न्ही तुमकां कितें जाय जेवात आनी तांकां कितें जाय आसलें स्पेशल तें कुजनां सांगून हांव रांदून दितालो कित्याक तांणी म्हाका शिकोवंक ना भियेनाकात ते म्हाका कोणी मोगाचें न्ही तांणी कांय म्हाका कांय आदार दिवंक ना पूण म्हज्या मतीन एकच उतार आसा एकच म्हाका चिंताप आसा तांचे बरी हांवूय प्रायवंत जाता जाल्यार म्हज्या म्हातारपणार म्हाका कोणी तरी पावतले म्हणलें एक चिंताप म्हज्या मतींत आसा सभा जाणां तुमकां कळीत ना भाव म्हणून जायत्या ह्या जागांची जिणी कशें आसले ते तुमच्या पिरगज्यांत आसतना आतां ते आश्रयांत आसा एक मूस वचना दैत्य पिरगज्यांनी तांणी सेवा दिल्या वय जायत्यांक ताणें हरेका रितीन कुमक केल्या वय आतां ते आश्रयांत आसतना आंतुळणार आसतना तांकां पळोवंक की खंयसर तांणी सेवा दिल्या कोणीय लोक वचना कितें व्हरून वचना दिवंक वचना हें म्हज्या मतींत आसा देखून तुज्या म्हाताऱ्या पाद्र्यापांक थंय आयिल्ल्या वेळार हांगा थंय जाल्यार जायत्यांक कोणी आयल्यार फ्री अकोमोडेशन फ्री फूड कितले दीस रावंक जाय तितले दीस रावंक हांव दिता कित्याक देवान फावो केल्यार म्हज्या उतार प्रायर फावो केल्यार ताचे पयलें उखल मेल्यार भोव बरें म्हाका कोणी तरी म्हाका पळयत म्हणलो म्हाका एक बाबार्थ बरोस वातीन विश्वास कित्याक बापायक दाखयलेलो मायपास केदींच विसरून वचना ना देव विसरना केदींच विसरून वचना बगार तुज्या पातकांचे फारीकपण दिवंक तो उपकाराक पडतलो दुसरे फावटी हांगा कुमसाज आमची गरज ना आवय बापाय समोग कर पेल्या समोग कर हेरांक गरजान पाव सो तुजी पातकां कितें जातली तुज्या पातकांचे फारीकपण दिवंक तो उपकाराक पडतलो तुज्या कश्टांच्या दिसा देव तुजो उगडास करतलो तुज्या कश्टांच्या दिसा देव तुजो उगडास करता तुज्या बऱ्या करण्या खातीर देखून सांगला न्ही मातेवस वंजेला वचर 5:16 तुज्यो बऱ्यो करण्यो गरजेचें भाव भयणीनो तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळू ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोव आनी तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं तुमची फॅशनां पळोवन न्ही तुमची ग्रेस काय पळोवन न्ही तुमची व्हडले व्हडले रावळ्यारां पळोवन न्ही तुमची व्हडले व्हडले ऑफिसां पळोवन न्ही कितें पळोवन ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन कितें करतलो आनी तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं पयले सर्गींच्या बापाक आमी मानवासी देखून आमी म्हणटा देवाक मानवाल्यार मेळटेली शान जेजूक वळखाल्यार वळटेली देवाक मानवाल्यार मेळटेली जेजूक वळखाल्यार हें गरजेचें ताका मानवाल्यार मात शांती नांदा शांती ना आनी माने 15-16 बिवड जो आपल्या बापायक सांडटा पळय आयका जो आपल्या बापायक सांडटा तो देव निंदका सारको बापाय हांगा देवान विसरून तुका दिला
संवसारा खातीर तुका हाडला त्या बापाय मुखांतर देखून बापायक तूं विसराचा जाल्यार देव निंदा करता तसलो आणि जो आपल्या आवयक दूख दिता कोण आपल्या आवयक दूख दिता ताचेर सर्वेस्पर असो शिराप पडटा. व्हडल्यानी देखून सो आतां म्हणयो बूक आवसवर 19 वळ 20 आनी 6 ऐका म्हणयो प्रोवर्ब चॅप्टर 19 वर्स 26 हांगा कितें सांगलां जो आपल्या बापायचेर हात उबारता कोण आपल्या बापायचेर हात उबारता वा आपल्या आवयक भायर धांवडयता या कोण आपल्या आवयक घरांतून भायर घालता तो हलकट तो मनीस हलकट देवा मुखार आणि लस मांडो आनी पूत. तो मनीस लज मांडो म्हणटा देवाचे वता. पयलींच्या रितीन मंदीर एका रितीन आयिल्लो एकलो भाव तरणाटो ताजे हात कामतात. हां म्हजे कडेन आयला हां कुमसाराक आयला हात कामतात. हांवें सांगलें कितें जालें खंयची पिडा तुका कितें सांगलें जाणान कितें न्ही शिकोवणींत आवय बापायच्या विशयान शिकोवन दिल्या वेळार ताका समजलां यस आतां न्ही हांवें हात उबारला म्हज्या बापायचेर आवयचेर फादर देखून आज हात कामता. आमच्यात शेजारा जाल्लें घडी सबार फुडें हांवें तुमकां सांगलां हांव त्या दाळा ल्हान भुरगो म्हजो धाकटूय आसा हांगा तोय आसलो घरा आमच्या शेजारा जाल्लें एक मोर्न आवयचें आनी तिजो एकलो पूत येता मोर्न थंय पेटेन दवरलां सांजेर 4 वरार इगर्जेक व्हरूंक. तुमी जाणात पयलीं पळय मरचोऱ्यांनी नातल्यो देखून आमी थंय भोंवतणी बसून आसा तांच्या मदें तेर्स करनासतना हांव धाकटो भुरगो 8 की 9 वर्सांचो भुरगो बसून आसा. आयलो हो पूत पियोन घट्ट टायट जावन आयलो. आवयक येतल्यो गाळी चरिल्ल्या अंतरल्या मरण पावल्या आवयक गाळी येतल्यो मात्रणी असो पियोन आयल्लो की बसून गाली खोट पेटेक आनी त्या दीस ताजो पांय वांगटो जाल्लो मरता पर्यंत ताजो पांय वांगटो आनी ताका नांवूय पडलें चोट्टे चार्ली. पळय खाणयो न्ही काणयो सांगूंक हांव ह्या जाग्यार ना काणयो सांगूंक जायते दुसरे आहात देखून जो वाचता पर्यंत तूं ताका पळय निमाणी वळ 16वी वळ 15वी वळ वास तुजी पत्कां पिगळटली. तुझ्या कष्टांच्या दिसात देव तुजो उगटास करतलो वतांतल्या हिमा भाशेन वतांतल्या हिमा भाशेन तुजी पातकां वितळटली. तुजी पातकां कितलीं पातकां आसल्या वितळटलीं. ही वतांतल्या हिमांत कशी पळय हिम म्हळ्यार समजता तुमकां स्नो या आयस पिगाळटा उदास जाता तशें तुजीं पातकां आवय बापायचो मोग केल्ल्या वरवीं तांकां तुवें सांबाळलेल्या वरवीं तांच्या हर एका गरजान पावल्या वरवीं तुजी सर पातकां पिगळटली. जो आपल्या बापायक सांडटा तो देव निंदका सारको आणि जो आपल्या आवयक दूख दिता ताचे सर्वेस्पर असो शिराप पडटा. आवय बापायक दुखयतात त्या भुरग्यांचे सरस्पर असो शिराप पडटा. आवय बापायचो मात्र न्ही सरस्पर असो शिराप पडटा. कित्याक सुरूची वळ तुमी आयकलें म्हणून म्हजें आयका हांव तुमचो बापाय म्हणा मू आमी ताचें आयकोंक ना देखून आवय बापायक आमी सारकें पळोवंक ना देखून आमचो मोग दाखोवंक ना देखून सरस्पर असो शिराप आमचेर पडटा म्हणटा. म्हणयो बूक आवसवर 20 आनी वळ 20 ऐका म्हणयो आवसवर 20 आनी वळ 20 प्रोवर्ब चॅप्टर 20 वर्स 20. जो आपल्या बापायचेर वा आपल्या आवयचेर शिराप घालता ताचो दिवो काळोखान पालवतलो. आवय बापायचेर तुजो शिराप पडना भिये नाका. तुज्या आवयक बापायक तूं मत्तिका म्हळ्यार तो शिराप तांचेर पडना तुजेरच पडटा. तूं मत्तिकाताय हें सारकें वचून न्ही तुमच्या कानांत. कित्याक खंयच्याच भुरग्यांचो शिराप आवय बापायचेर पडना पूण आवय बापायचो शिराप भुरग्यांचेर पडल्यार बुनेज उमटून काडटा. दैत्य आसा देखून आज संवसारी आवय बापायचो आमी खरेंच मोग करचे जाल्यार आमकां त्या सारकींच्या बापायची लिबिरांत आसाची. कित्याक हे संवसारी कुटुंब शाश्वीत न्ही भाव भयणी. जिवे जिवे धाकले आमकां तुमकां हांवें दिले ह्यो भयणी कित्याक तांच्या सासूमाईची आवयची सेवा करूंक शकतात. पयलें कित्याक करिनातलीं आतां कित्याक करतात. आतां तांचो संबंद कोण आसा बापा पुता पवित्र आत्म्या सवे तांचो एकवट आसा देखून बापाच्या पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या मोगा खातीर. तेन्ना हांवें तुमकां जायते फावटी सांगलां पयलो एकवट आमी जोडी जे बापा सवे पुता सवे आनी पवित्र आत्म्या सवे दैवीक एकवट बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषान जिये बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषान. जेजूनच ते मागणें केलां वय मू आमी वाचता जुवांस वंजेला वचो 14 आनी वळ 23 जॉन चॅप्टर 14 एंड वर्स 23 कितें म्हणालो जेजू
जेसून ताका जाप दिवन जेजून ताका म्हळें, जाप दिलें म्हळें, जो कोण म्हजो मोग करता कोण म्हजो मोग करता तो म्हजे उतर पाळटा, तो म्हजे उतार पाळटा, तवळ म्हजो बाप तसो मोग म्हजो बाप करता. तसो मोग करता. आनी आमी दोगी आमी दोगी ताचेशी येवन दोगी ताचे शिव ताचे थंय वस्ती ताचे करतल्या. थंय वस्ती करतल्या. बाप तुजे थंय, पूत तुजे थंय जाल्यार तूंय बापा सवय आसा पुता सवय आसा जाल्यार तूं दैवीक एकवट जोडटाय. तुवें हाच्या पयलीं तुमकां सांगलां संवसारी रितीन पळय सभा फादर जेरीक पळय सभेंतलो भायर घाला, भायर आसा ती भितर आसा हांव, सारकें ऐका. कोरिंथांत पहिल्या पत्रांत हांव वचवारी एक वळी एक देवाचे म्हणटले कितले भायर आसात आनी कोणा भायर घाला म्हणटा तो कितलो भितर आसा म्हणलें. आतां ऐका कोरिंथांत पहिल्या पत्रांत वचवारी एक आनी वळी एक. देवाचे कुशे प्रमाणे देवाच्या कुशे प्रमाणे जेजू क्रिस्तसो धमदूत जावन आपयला त्या पावलान आनी आमच्या भावा सोस्तेनिसान कोरिंथांत असलेले आता सारकी चिंतया, कोरिंथांत आसलेले देवाचे पवित्र सभे आता देवाची पवित्र सभा म्हळ्यार कितें म्हणजे जेजू सवय पवित्र जाल्या. हांव जेजू सवय पवित्र जाला देखून हांव देवाच्या पवित्र सभेंत आसा. ते मनशांनी केल्ल्या पवित्र सभेचे सांदे देखून ते संवसारी सभेंत आसात. देवाचे उतर सारकें सांगता, तुमी पयलें पवित्र जायचे न्ही. ह्या पवित्र सभेंत अँग्लिकन पवित्र सभा, कॅथोलीक पवित्र सभा आनी खंयची पेंतेकोस्ताल पवित्र सभा, ती पवित्र सभा न्ही, त्यो पवित्र सभा न्ही, त्यो मनशांनी केल्ल्यो सभा. असली पवित्र सभा कितें, देवाची पवित्र सभा कितें म्हणजे जेजू सवय पवित्र जेजू जाल्या. सवय पवित्र जाल्ली. आज हांवें आनी तुवें आमी सोमी आनी एकामी जाल्या सर्गीच्या कानांत आमी एकवटल्या. सोमी आनी एकामी जाल्या सर्गी. कोरिंथांत पहिलें पत्र वचवार 12 आनी 13 ऐका. ह्या सोम्याच्या एकवटांत असल्यार मात्र आमी कोण सोम्याच्या एकवटांत आसात आमी एकामेकाच्या एकवटांत रावूंक शकता. ऐका, आमी समेस्तानी जुदेवानी आनी हेर जातींच्यांनी जुदेवानी तशेंच हेर जातीच्यांनी स्वतंत्र जनांनी आनी गुलामांनी एक कूड जावचे खातीर एक कूड जावचे खातीर एकच आत्म्यातय पवित्र स्नान घेतला. हें गरजेचें. आमी पवित्र आत्म्या सवय एकवटा जाय. बापा सवय आनी पुता सवय तुका आनी म्हाका आमकां एकवट येता कोण. एफेसकारां पयलें पत्र वचवा 4:3 सांगता. एफिशियन्स चॅप्टर 4:3 पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवट आयल्या. पवित्र आत्म्यान तुका आनी म्हाका आमकां बापा आनी पुता सवय एकवट आयला जाल्यार तोच पवित्र आत्मो कोण बापा आनी पुता सवय एकवटल्यान तांकां ह्या दैवीक कुटुंबाचे सांदे करता. देखून हांगा जायते तुमी दैवीक कुटुंबाचे सांदे जायत्यांनी उसारला. हांगा म्हाका कुटुंबांत मेळनातलो मोग हांगा मेळटा, म्हाका कुटुंबांत मेळनातलो आदार हांगा मेळटा, म्हाका कुटुंबांत मेळनातलें धैर्य हांगा मेळटा, म्हाका कुटुंबांत मेळनातलो सांगात हांगा मेळटा. कितल्या जाणांनी साक्ष दिल्या मात न्ही हांगा उबे रावन मागणी केला. देखून बापा पुता पवित्र आत्म्या सवय एकवटलेल्या वेळार कोण बापा पुता सवय एकवटल्यात तांचे सवय आमचो एकवट. देखून आमी म्हणटा एकवटाम जावं बापा आमी जमल्या एकाच ताळ्यान तुका घेता आंगाता एकाच काळजान तुजो मोग करता एकवटान. ओ एकवट. देखून ते कंतार हांवें केला न्ही. सर्गीच्या राजात हांव आयला बेसांव जेजूच्या सवळेंत हांव जियेवन आसा. सर्गीच्या राजात हांव आयला बेसांव जेजूच्या सवळेंत आमी जियेवन आसा. सताच्या वाटेन आमी चलोवन आसा. सर्गीच्या राजाक आमी राखून आसा. सताच्या वाटेन आमी चलोवन आसा. सर्गीच्या राजाक आमी बापाच्या उजवाडान पुताच्या एकवटान शांती समाधानेन वावरून आसा. आत्म्याच्या देण्यांनी करपेच्या फळांनी देवाचें राज जोडून आसा. जेजूच्या सांगात जेजूच्या मंदिरांत जेजूच्या मोगांत आमी जियेवन आसा. जेजूच्या आदारान आत्म्याच्या प्रेरणान बापा सवे उलोवन आसा. सर्वांच्या एकतारा सगळ्यांच्या संतोषान पेल्याच्या गरजांत आमी पावोन आसा. सोम्याच्या मिसावान क्रिस्ताच्या सेवाकांक बरें मन आमी दाखोवन आसा.
हो जावन आसा संवसारांतलो आत्मीक एकवट. बापा पुता पवित्र आत्म्या सो आमी खरेंच एकवट लावन तर ह्या संवसारांत देखून आमकां 3 दीस पुरा सांगी सांगा. सकाळीं 8 तो सांजे 4 वरां हांगासर आमी आसा, गायन करन आसा, 3 शिकोवणी आयकून आसा, हेरा खातीर मागोवन आसा, आमकां पुरासान आसा. दैवीक एकवटांत आसल्यार पुरासान ना. कोण दैवीक एकवटांत ना तांकां हांगा रावंक जायना, बसूंक जायना. कित्याक तांचो एकवट बापा पुता पवित्र आत्म्या सो ना देखून ह्या आत्मीक एकवटांत तांकां येवंक रावंक जियोंक जायना भावां भयणी. आनी ह्या आत्मीक एकवटांत ती ना देखून घरा फाटीं गेल्ल्या उपरांत कुटुंबाचो एकवट काल एका दिसाचो, एका हप्त्याचो, एका थोड्या काळाचो तितलोच वैज्ञानीक चिंतून पळया. देखून त्या फाटल्या 31 वर्सां जावन हें मिस हांव कित्याक चलोवन व्हरून आसा. पयले आमी जोडीचे तो एकवट आनी कोण तो एकवट जोडला तांचे सगळे आमचो एकवट घट जायचे. भावार्थ्यांचो मेळ म्हणटा. Acts chapter 2:42 कितें म्हणटा? Acts 2:42 भावार्थ्यांचो मेळ सांगाता मेळ. कोणी सांगाता मेळनातले. ऐका सुमेस्त सोमेस्त धर्मदूतांची शिकवण ऐकून ते कोण ऐकतले? धर्मदूताची शिकवण कोण ऐकतले? जेजूस एकवटलेली मात. या हे वाचतो 4 Acts 4:32 वाच. Acts 4:32 भावार्थ्यांचो तो मेळ. भावार्थ्यांचो तो मेळ. भावार्थ कोणाचेर? केवळ जेजूचेर. तुजो भावार्थ इल्लो जेजूचेर, इल्लो मरियेचेर, इल्लो सांताचेर, आंतोनीचेर, पेद्रूचेर, आनी कोणाचेर लॉरेन्साचेर, आनी कोणाचेर स्टेफानाचेर, आनी कोणाचेर विसेंतीचेर एकवट ना. भावार्थ तुजो म्हजो आनी आमचो केदाळा आसा खाली जेजूचेर. त्या दाळा भावार्थ्यांचो मेळ कितें जाता? एका काळजाचो, एका काळजाचो जाता आनी एका मनाचो एका जाल्लो. मनाचो जाता. तांचे मते कोणच खंयचीय एक वस्त आपणाची म्हूण लेखिनातलो. हांगासर तुमी पळयला हर एकल्याच्या गरजांत कशें सगळ्यांनी हात मेळयल्या. त्या भयणीच्या क्लाराच्या घोवा खातीर, फ्रांसिसा खातीर जायत्यान हांगा दान दिलां. पूण त्या भयणीन म्हळ्यार आतां म्हजे कडेन आसात फादर, आसले हांव करचें म्हाका पयशांचो मोग ना फादर, दिले म्हणून हांव काणयेन दवरिना फादर. देखून कोणी दिल्या जाल्यार ते आसून दीत. म्हज्या गरजेक जाल्यार हांव विचारता, ना जाल्यार तुमी दुसऱ्यांच्या गरजेक वापर येत म्हणून ताणें म्हाका. पळया कोणी आसात गी असल्या मनाची? मेळोवन दी, मेळोवन दी, येवन दी, येवन दी, बरली बरली. आखा म्हणटात भावार्थ्यांचो मेळ. कित्याक तुजी नदर पयशांचेर न्ही, दुडवाचेर न्ही, एकामेकाच्या गरजांचेर. देखून आज हें गरजेचें. देखून तूं आयच्या दुसऱ्या वचपान आमी वाचता. कोलोसाकारां बरयल्या पत्रां वाचो 3:12-21 पर्यंत वाचून काड. देवान विंचून काडलेली तुमी. सकट देवान विंचून काडलेली न्ही. हांगा सांत पावल म्हणटा कोण भावार्थांत आसात, कोण जेजूक वळखल्यात, कोण बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आसात, तांकां कोलोसेकारांक, कोलोसेंत असल्या पवित्र सभेक असलेल्यांक सांगता. कितें म्हणटा? देवान विंचून काडलेली तुमी. देवान विंचून काडलेली तुमी. कोण बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आसात, कोण हांगा आत्मीक एकवटांत आसात तुमी. पवित्र पवित्र आनी ताका मोगाची. सकट ताका मोगाची. देखून देखून कणवाळयेचे आपशांत येता तें. देवाच्या एकवटांत आसा जाल्यार कोण देवाच्या बापा पुता पवित्र एकवटांत आसा तांचे थंय तुमचें मन कितें जाता? कणवळ्याचें, दयाळाचें, दिनपणाचें, मोवाळाचें आनी सोंसणिकायेचे काळीज. सोंसणिकाचें काळीज सगळ्यांकी आसा. देखून आमी सांगलें आतां कशें आमी एकामेकाच्या गरजांत पावता, एकामेका खातीर मागता. कोणी पिडेस्त आसा जाल्यार ताका वचून भेट दिता. कोणी गरजेंत आसा जाल्यार तांकां आमी कुमोग दिता. एकामेका सोसून व्हरा आनी एकामेका दुरसोंक कारण आसा तरी एकामेकाक बक्षिया. तुमी दितात ते बोक्साणे सोम्यान तुमकां दिला त्या बोक्साणे बरी जावं. पूण ह्या सर्व शेगुणा प्रास सर तुमचे थंय आसूंक जाय मोग. आतां मोग कितें करता? बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक कोणें एकवटायला? रोमन्स चॅप्टर 5:5 उडोले ऐकलें पवित्र आत्मा तुमकां एकवटायता वय मू. आतां बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तेगी कशें एकवटल्यात? मोगांत एकवटल्यात, सतांत एकवटल्यात, कुरपेंत एकवटल्यात, उजवाडांत एकवटल्यात, पवित्रपणांत एकवटल्यात, भाग्यवंतपणांत एकवटल्यात, आनी उजवाडांत एकवटल्यात, सतांत एकवटल्यात, सक्तेंत एकवटल्यात, खंयच्यात एकवटून? पवित्रपणांत एकवटल्यात, भाग्यवंतपणांत एकवटल्यात, आनी खंयच्यात? शांतींत एकवटल्यात. एकच तशें असलो बरवसो आमकां निराशी करिना. कित्याक आपले देणे म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखांत्र देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी धराल वतला. कोणा मारिपात? पवित्र आत्म्या मुखांत्र.
देखून तो पवित्र आत्मा आमच्या थंय आसा जाल्यार आमकां खाली आमच्या आवय बापाय मात दिसना सगळीं दिसतात प्रायवंतां गरजेवंतां सगळे दिसतात. आमी वचता लेवी शास्त्र 19 वर्ड 32 कितें म्हणटाय का लेविटिकस चॅप्टर 19 वर्स 32. प्रायवंता मुखार उठून उबी रावा आनी म्हातारे प्रायेक मान दिया अशें तुमी सर्वेस्पराक भियोन चलचे. कितें म्हणलां? प्रायवंता मुखार उठून उबी रावा. आतांची पिळगी उबे रावता गी पयलीं आमी मालकडेन सांगता कितें माल बेसांव मागताले आतां बेसांव मागोवंक कोणाक जाय की हाय बाय टाटा सी यू गुड मॉर्निंग गुड आफ्टरनून गुड नायट आसा गी प्रायवंतांक आमी वचून एक तांकां मेळचे प्रायवंता मुखार तुमी उबे रावचे खंय कित्याक तांकां मान दिवंक न्ही तांणी तुमचे मुखार उबे रावचे. आनी ते अक्रिस्तांव आनी बावटी भाव जाल्यार तांच्या पांयांक पडून आवय बापायच्या पांयांक पडून ते बेसांवांनी वतात वय मू हांगा मागण्याक आयल्यांक जायत्यांक सांगलां हांगा मागण्याक आयल्यात वय तुमी हांगात न्हू घरा येतात घरांत तुमी परगांक वतात आनी तुमच्या आवय बापायचो आशिर्वाद घेवन वचा. तुमचे पयलीं सुफळ जातलें तुमचें कामूय सुफळ जातलें तुमचें तें जिवीतय सफळ जातलें. हें पयलीं करा आवय बापायचो आशिर्वाद कित्याक देवान तांकां अधिकार दिला भुरग्यांचेर आशिर्वाद घालूं. मुखार वास. क्रिस्ताचे समाधान तुमच्या काळजांनी रास करूं एक कुडीचे सांदे तुमी जाल्ल्या गे आमी जाता एका कुडीचे सांदे खंयची ती कूड एफिशियन चॅप्टर 5 वर्स 30 खंयची ती कूड आमी जाता एका कुडीचे सांदे एफिशियन चॅप्टर 5 वर्स 30. आमी ताचे कुडीचे सांदे ताचे म्हळ्यार कोणाचे दाखवाल म्हणल्यार जेजूचे बरो गवळे म्हणल्यार जेजूचे हांव सत वाट जिवीत म्हणल्यार जेजूचे हांव सोमी सोडवंदार म्हणल्यार जेजूचे हांव तूं जिविताचो उंडो म्हणल्यार जिविताचो उंडो म्हणल्यार ते जेजूचे आमी ताच्या कुडीचे सांदे. पाटयो न्हू ह्या शिवाय उपकारी मोनाची तुमी जाया. क्रिस्ताचे उतर तुमच्या काळजांनी उदंड बरोवन देवाचे उतार आमकां मेळिल्ले वरी विणेंगी उपकारी मोनाचे आमी केदाळ जाल्या देवाचे उतार मेळिल्ले उपरांत देव बिरांत आमकां केदाळ येयली देवाचे उपादीस पाळली जे मोग आमी करचे म्हण केदाळ आमकां समजलें पवित्र आत्मेन देणे आमकां मेळाचें जाल्यार कितें करचें म्हण कोणें सांगलें आमकां देवाचे उतार तुमच्या काळजांत उदंड बरोवन आसूं. आज देवाचे उतार सोडून उरलें पुरो बरोवन आसा काळजांत बरोवन आसूं. खरे जाणवायेन एकामेकाक शिकया आनी भूतपाल सांगा कीर्तनांनी गितांनी आनी आत्मीक काव्यांनी गायन कर. पळय आमी सोम्या बापा पुता पवित्र आत्म्या सगळ्या एकवटलेल्या वेळार कशें आमी आतां पळय न्ही काल एक वर पोर एक वर आज एक वर 8 वरां तो 9 वरां वय मू मागीर म्हाका सांगतात हे भितर गेल्या वेळार पयलीं कित्याक तुमकां येवना आनी तुमच्या मतींत येवना हांव केदो हांव चिंततालो तुमकां सांगाचें म्हणून कित्याक मागीर चुप रावलें कितले फावटी सांगलां तुमची सालां आसल्यार म्हाका सांगा म्हणून कोणी सांगना बियान गी आनी खंयच्यो सालां असल्यार सांगा कित्याक सोम्या एकवटल्यांक पुरो आसना बापा पुता पवित्र एकवटांत आसा जाल्यार सकाळीं 8 तावन सांजे 4 न्ही सकाळीं 6 तावन सांजे 6 कित्याक आमची वस्ती केदाळ सुरू जाता सकाळीं 6 वरार केदाळा केद जाता केतली भरती कितली वरां 14 वरां आनी 5 दीस आमकां पुरो आसना गी देखून भाव भयणी न्हू आमी क्रिस्ताच्या एकवटांत असले हें सगळें साद क्रिस्ताचो खरो मोग आसा जाल्यार सगळें साद कितली बरी वडोल शिकोवन दिली बाबा रिक्सानान तो आज कोणाक मानून चलता कोणाक ताणें प्रथम स्थान दिलां खंयचें ताका चड मुख्य बायल गी भुरगीं गी आवय गी कुटाम गी काम गी ऑफीस गी खंयचें ताका जेजू तितलो मोग आसा आनी तो जेजूक तितलो मोग आसा जाल्ल्या वरी ताचेर आशिर्वाद पडला आमकां नाका गे आशिर्वाद तर आमी जावया जेजूक मोगाचीं आज जेजूक खंय तावन नाजरांतान इजिप्तान नाजराक येवची गरज न्ही आज जेजूक खंय येवची गरज तुजें तें म्हजें तें आमचें तें मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यांत येवन आमचें सवय सता रुपार कुरपे रुपार मोगा रुपार उजवाडा रुपार जानवाय रुपार शांती समाधाना रुपार उजवाडा रुपार पवित्रपणा रुपार भाग्यवंतपणा रुपार काकुलते रुपार आनी देवाचें सारकें कितें आसा स्वरूप कितें आसा त्या सर तें कितें म्हणटा आत्मीक देण्या रुपार तुजें तें म्हजें तें आमचें तें बिडार करूंक आमी ताका स्वागत करया कित्याक म्हळ्यार देव तुजें तें म्हजें तें बाप तुजें तें पूत तुजें तें पवित्र आत्मे तुजें तें बिडार केल्ल्या वेळार आमकां एकवट मेळटा बापा स्वयं पुता स्वयं पवित्र आत्म्या स्वयं मात्र न्ही
कोण बापा पुता पवित्र आत्म्यासून एकवटल्यान तांचे सवय आमी एक कुटुंब जाता आनी तसलें कुटुंबांनी जोडलां जाल्यार आमी घरा वचून कितें जाता पयलें एकवट घरांत आसल्यार मागीर आत्मीक एकवट मागीर दैवीक एकवट न्ही पयलें जोडीचें खंयचो एकवट दैवीक एकवट तो एकवट आमकां कितें करता आत्मीक एकवट जोडूंक वाट दाखयता सर्गीचो बापय आनी तुका म्हाका आमकां संवसाराक तांचे मार्फत हाडलो बापय एकामेका वळखताना मोदें तो हाडटा आत्मीक बापायक तुमकां आत्मीक एकवटान दवरचे खातीर देखून आमकां हर एकल्याक आसा जीव दिल्लो रचणार जीवदातार सर्गीचो बापय सासणीक बाप तो ताका नांव दिलां कितें पूण मात्र न्ही आत्म्याचें जिवीत आत्मीक एकवट जोडूंक तुका या म्हाका आमकां हर एकल्याक देवान कितें दिलां आत्मीक बापय मात न्ही घरांत आपल्या भुरग्यांक देवबिरांतीन वाडोवंक आनी तांकां देवबिरांतीच्या वाटेन चलोवन व्हरूंक कोणाक दिलां खाली कुडीची गरजो तिरसूंक मात्र न्ही देखून ही तिनी कुटुंबां दैवीक कुटुंब आत्मीक कुटुंब आनी संवसारीक कुटुंब देवाक मानवांची कुटुंबां जावन जिवंक तसो देव ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान कितें ताणें बसयला तो आशिर्वाद तुका म्हाका आमकां आमच्या सर कुटुंबाच्या सर सान्यांक दिवन दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.